राज्यात अपघातांचो आंकडो वाढत आसा। पिड्ड्यार रस्ते आणि सायनबोर्ड नासलेले रस्ते अपघातांक कारणीभूत आसा। अस्नोडच्या नानोड्या वचप्यांक रस्त्यावयले सायनबोर्ड दिसनात। वन वे आशिल्ल्यान गाडयो वेगान येतात। खंयच्या रस्त्यान वचपाचे ते समजना आणि अपघातांक तोंड दिवचे पडटा। आम्ही पळयतात की हे जे जंक्शन आसा ते पार ब्रिज जो आसा अस्नोडाचो तशेंच नानोडा वचपी हो रस्तो 2 वे आसा, म्हणल्यार एक येवपाक रस्तो आणि एक वचपाक रस्तो, आणि हे मेन जंक्शन आसा। आणि फुडें जो रस्तो नानोडच्यान फुडें दोडामार्ग तशेंच फुडें तिवारी घाट आणि हांगासून खुबश्यो गाडयो महाराष्ट्रांतल्यान तशेंच कर्नाटकांतल्यान येतात तिवारी घाटांतल्यान। आणि हे एक जे जंक्शन आसा थंयसर 1 वे आसा, एक येवपाक रस्तो एक वचपाक, पूण हांगा जे सायनबोर्ड आसा ते सारखे विजिबल ना। आणि जे कीप लेफ्ट म्हणून जे बोर्ड लायल्ले आसा सायनबोर्ड तो खूप बारीक आसा। हांगा ट्रॅफिक मॅनेजमेंट जे आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवन हे जो बोर्ड आसा तो मोठो जावपाक जाय हांगासर। तेन्नाच जे भायले लोक येता तांकां कळटले की खंयच्यान वचप, नो एंट्रींतल्यान। जे चडशे नो एंट्रींतल्यानूच वयतात लोक, आणि त्या खातीर हांगा एक्सिडेंटूय जावपाची खुबशी शक्यता आसता। आणि खुबश्या वेळार हांगा एक्सिडेंटूय जाला ह्या जंक्शनाचेर। त्या लागून जे डेंजर असे सिच्युएशन हांगा घडटा, खुबशे लोक कन्फ्युजन जाता। हांगा भायले लोक येता तांकां कळना खंयच्यान वचप। त्या खातीर जे सायनबोर्ड आसा ते सारखे जावपाक जाय। एक तर आतां ट्रॅफिक हांगातल्यान मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक फ्लो जाता, कित्याक तर खुबशे लोक गोंयान येता आणि फुडें आतां महाराष्ट्रान जो तिवारी घाटाचो रस्तो आसा तो मोठो जावपाचो आसा। ताका लागून ह्या रस्त्याचेर खुबशे ट्रॅफिक वाडपाचें आसा। तेन्ना हे जे सायनबोर्ड आसा ह्या जंक्शनाचे ते सारखे जावपाक जाय, तेन्नाच हांगा जे एक्सिडेंट आणि कितें प्रकार घडटा ते कमी जातले। तशेंच फुडें आतां आमी पळयलां की केबल घालपाचें काम चालू आसा, इलेक्ट्रीक केबल। जे 1 वे जो रस्तो आसा, बारीक आसा रस्तो, थंयसर केबल घातले। ताका लागून जो रस्तो आसा तो बारीक आनीक जाल्लो आसा, आणि जे भायले लोक येतात ते त्याच रस्त्यांतल्यान एंटर करतात आणि त्या खातीर मोठो एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसता। त्या खातीर सगळें सारखें करपाक जाय ट्रॅफिक मॅनेजमेंटान, आणि जे सायनबोर्ड आसा तशेंच ह्या रस्त्याचेर लक्ष दिवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।